फॉर द पोस्ट ऑफ सरपंच अँड डेप्युटी सरपंच. आयज सरपंच म्हणून विशांत लक्ष्मण नायक हो इलेक्ट जाल्लो आसा आनी डेप्युटी सरपंच संजीवनी के तळेकर अनअपोज इलेक्ट जाल्ले. हाज्या पयलीं कोण फॉर्म बी भरिल्ले कोणी विड्रॉ सरपंचा खातीर 2 नॉमिनेशन येल्ले आसा फ्रॉम विशांत लक्ष्मण नायक आनी दिलीप नायक. ते दिलीप नायक तेणें विड्रॉ केल्ले आसा फॉर्म, ताका लागून सरपंच विशांत नायक हो इलेक्ट जाल्लो आसा अनअपोज. आनी उपसरपंचाक आनीक हें आयिल्लो उप सिंगल नॉमिनेशन अनअपोज इलेक्ट जाल्लो. अनअपोज इलेक्ट जालो. सो यू डिक्लेअर. तुमचें नांव? प्रदीप गावडे. सरपंचाच्या इलेक्शनाक आयज परत एकदां विशांत नायक म्हणजे अविश्वास ठराव म्हाजेर हाडलेलो अविश्वास ठराव पास जावन परत एकदां हांव ह्या व्यक्ती मंडळांत सरपंच जाल्लो आसा. त्याच बरोबर हाजी डेप्युटी सरपंच जे आसा संजीवनी तळेकर तेजे बी अविश्वास ठराव हाडिल्लो आशिल्लो पूण तेवूय बी आयज परत अनअपोज निवडून येयल्ले आहा. आयज इतलें जें घडलां ताका हांव पयल्यान पयलीं हांव म्हाज्या आमदाराचे आदरणीय श्री गोविंद गावडे हेचे हांव आभार व्यक्त करतलो. कारण ज्या दिसा म्हाजेर अविश्वास वाडलो त्या दिसा पसून सर म्हाज्या संपर्कांत डेली आसा आनी एकूच उतर म्हाका ते म्हणटाले की तूं कांयच काळजी करूं नाका, कितें आहा तें आपूण पळयतलो. आनी तेच तेजें आयकून हांवें कितेंच करिनासतना हांव सुशेगाद सराच्या संपर्कांत रावलो. आनी आयज जर तुमी पळयता की हांव परत एकदां डेप्युटी सरपंच जालो. सरपंच जालो. त्याच बरोबर म्हाजी डेप्युटी सरपंच जी आसा तिका म्हाका दिसता तिजें एक समीकरण आहा. कारण डेप्युटी सरपंच आनी अनअपोज, कारण ती निवडूनय अनअपोज येयली. फर्स्ट टायम जेन्ना ती डेप्युटी जाली तेन्नाय अनअपोज येयली आनी आयजूय ती अनअपोज येयल्ली आसा. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आहा की फाटल्या 3 वर्सांक जर आमी पळयलो की बेतकी खांडोळाचो विकास आमी कशा पद्दतीन केलो. आमदाराच्या सहकार्यान आमी 9 जे वार्ड म्हाजे आसा ते 9 वार्डांनी बऱ्या तरेचो समतोल विकास आमी सगळ्यांनी केल्लो आशिल्लो. हितून राजकारण आसल्या कारणान अश्यो काही गोश्टी घडटात. म्हणून म्हाका एक तुमकां सांगपाचें आसा की सत्याच्या मार्गार जो कोण चलतलो ताचो विजय हो निश्चितच आसा. आनी त्याच बरोबर त्या सगळ्यांक हांव आव्हान करतलो की कितलेय तुमचेर अडथळे येयले, कितलेय तुमकां जर फुडें तुमचेर कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार सत्याचो मार्ग तुमी सगळ्यांनी धरप. कारण आयज ना फाल्यां सत्याचो विजय जाता. कित्याक सत्य हें अमर आसता. आयज म्हाज्या 9 पंचांनी म्हाका बऱ्या तरेचो सपोर्ट केलो, ताका लागून हांव सगळ्या पंचांचे आभार व्यक्त करतां. ज्या तरेन फाटल्या 3 वर्सांक जो विकास जाल्लो आसा सगळ्या बेतकी खांडोळेचे जे आमचे नागरीक आहा तेंच्यांनी सगळो पळयल्लो आसा. तेज्या परस आनीक डब्बलीन आमी 2 वर्सां उरल्या ताचो डब्बलीन आमी विकास करतले इतलेंच ह्या वेळार तुमकां सांगता. परत एकदां हांव आमदार आदरणीय गोविंद गावडे जे आसा हो सत्याचेर सत्याचो विजय जावन आसा. ताका लागून त्यो आनी फाटल्यो ज्यो कितें घडले घडामोडी घडल्यो तेजेर आनी म्हाका कांय उलोवपाचें ना. पूण एकूच सांगतलो सत्याचो हो विजय सदांच जातलो. 2027 जेन्ना येतले तेन्ना आमदार जो आमच्या सत्याच्या वाटेर वयता म्हाका दिसता 27 सुद्दां परत एकदां आमचो आमदार निवडून येतलो. ह्या वेळेचेर हांव म्हणटलो परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाज्या फाटल्या जो 15-20 दिसाचो जो एपिसोड जालो तितून म्हाज्या बरोबर खूब जाण म्हाज्या बरोबर फाटल्यान उबे आशिल्ले. खास करून नागेश बाब, मयुरेश बाब, किशोर बाब हे खूब जाण म्हाज्या बरोबर फाटल्यान रावले. म्हाका धीर दिवपाक ते रावले. संदीप परब आसतलो केन्नाच तेंच्यांनी म्हाका अविश्वास थारावेलो आमी तूं खचून वचपाची गरज ना अशें कांयशे ते आमकां सदांच सांगतले. आनी ताका लागून म्हाका दिसता तेंचे हांव चड करून आभार व्यक्त करतलो. बाकीचे सगळे पंच मेंबर जेंच्यांनी आयज म्हाका हांगा सपोर्ट केलो तेंचे हांव आभार व्यक्त करता. आनी हाय कॉंग्रेच्युलेशन्स टू माय डेप्युटी सरपंच संजीवनी तळेकर. ते बी आज परत एकदां बिनविरोध निवडून येयले इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां. आयज बेतकी खांडोळा पंचायतीन परत एकदां आमचे सरपंच निवडून येयल्ले आसा विशांत भाई. तशेंच हांव संजीवनी तळेकर उपसरपंचाक बिनविरोध म्हणून निवडून येयल्ले आसा. तशेंच विशांत भाई बिनविरोध म्हणून निवडून येयल्ले आसा. 3 वर्साचे कारकिर्दीन आमी बरे भशेन काम करीत येयल्ले आसा. आमच्या आमदार गोविंद भाईंच्या सहकार्यान आमची कामां फुडें वचत आशिल्ली. पूण मदींच खंड पडलो, अविश्वास ठराव हाडलो आनी परत थोडे दीस आमचें काम शेके दीस आमची बंद आशिल्लें. परत आयच्यान आनी 2 वर्सां उरली आमची ती आमी बरे भशेन अशी उरलेली कामां आमी एकठांय येवन करतली. हांव आमच्या पंच वांगड्यांक ते आभार मानता. कित्याक की ताणें आमकां सगळ्यांक आमी एकठांय येवन
तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. अशीच आमी सगळे कामां करून आमची गांवची उदरगत करतली. आमच्या आमदार आसतले कसलोच भंय ना. आमी सत्याचेर वयतली आनी सत्याचो विजय जातलो फुडें. पंचायत बेतकी खंडोळा ह्याच्या आत्ताच जाल्ल्या निवडणुकीक म्हजे सरपंच श्री विशांतबाब नाईक आणि म्हजे उपसरपंच बाय संजीवनी तळेकर ह्यांच्या संपूर्ण बेतकी गांवचे स्वाभिमानी आणि अभिमानी त्याचबरोबर माझ्या प्रिय मतदारसंघाच्या वतीन हांव तांचे दोगांचे मनापासून अभिनंदन करता. जशें विशांत बाबान म्हणिल्लें आसा, सत्याचो हो विजय जाताच जाता. म्हाका दिसता ही तंतोतंत ताणें उलयल्लें वाक्य जें आसा तें खरें ठरिल्लें आसा. प्रत्येक मार्गाचेर अडथळे आसतलेच, पण ते अडथळ्याचेर मात करपाची कापस्ताद आमच्याय भितर आसा आनी आमी ते पावलो पावली आजच सिद्ध केल्ले आसा. हांव बाकीचे त्यांचे बरोबर निवडून आयिल्ले पंच जे आसात त्या पंचाचे हांव सगळ्यांचे मनापासून अभिनंदन करतलो. आणि हांव इतलेंच म्हणटलो, ज्या मतदारसंघान गेली आमी 8-8.5 वर्सां सातत्यान काम करता. प्रत्येक आमी मान सन्मान दिवपाचो प्रयत्न केलो. बरेचशे जाणांक मान घेवपाचें एखादें नासना, ताका आमी कांय करपाक शकना. पण हांव म्हणटलो, प्रत्येक मनशाची वळख जी आसता ती प्रामाणीकपणाचेर आसता, निस्वार्थपणाचेर आसता. आणि म्हणूनच आजचो हो विजय जाल्लो जो आसा, विशांत बाबाचो विजय जाल्लो आसा, आज संजीवनीबाई तळेकराचो विजय जाल्लो आसा. म्हाका दिसता इतिहासांतली ही म्हाका दिसता पयलेच फावट आसतली ज्या वेळाचेर खास करून बेतकी खंडोळा अविश्वास ठराव हाडून तेच लोक परत सरपंच आणि उपसरपंच जाल्ले आसा. हे कितें सांगता की विशांत बाब नाईक आणि आमच्या संजीवनी बाई तळेकर हांणी बरे तरेचे काम करतात आणि तांकां बरे तरेची काम करपा खातीर आनीक संदी दिवपाक जाय. हे आज ह्या एकंदरीत एपिसोडांतल्यान आज निर्माण जाल्लें आसा. हांव ज्यांनी आमकां वायट म्हणलें तेंचे सुद्दां आमी खूब उपकारी आसा, आभारी आसा. घडी एखाद्यो आमच्यो चुको घडल्यो आसतल्यो, त्यो चुको सुदारपाचो आमचो हो एक वेळ आयिल्लो आसतलो. पूण आमी सगळें घेवन मुखार वतले. आमी कोणाक हो म्हजो न्ही तो तुजो न्ही अशें आमी केन्ना म्हणपाक शकना. कारण पत्रकारांक तरी खबर आसा की आज पर्यंत 8.5 वर्साच्या कारकिर्दीन जे हांगसर पंच जाले, जे लोक विरोधक सुद्दां आमचे बरोबर आशिल्ले तांकां आमी आपलेपण करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ह्यान फुडें आमी तेंच करतलो. कारण देवाचे आमी खूब उपकारी आसा. खास करून आमचे ताजी ताणें म्हणिल्लें आशिल्लें आमी सकाळी कामाक्षी माईचो, सातेरी माईचो, गणपती, कटमगाळ दादा आणि बाकी सगळे आमचे देवदेवतांचो हांव खूब मनापासून पयलू त्यांनी दिल्लो आशिर्वाद हो खूब म्हत्वाचो आसा. आणि बरे तरेचे काम करपा खातीर आमी सातत्यान वावरतले. हेच ह्या वेळाचेर हांव म्हणटा. कोणाची उणी दुणी काडिनासतना हांव म्हणटलो की आमी लोकसेवे खातीर आमी जन्म घेतिल्लो आसा. ती लोकसेवेचो व्रत आज आमी आमच्या पदराक बांदिल्लो आसात. आनी म्हज्याच न्ही तर म्हजे सगळे म्हज्या इलेक्टेड जे रिप्रेझेंटेटीव आसात तेजे बरोबर म्हजे कार्यकर्ते जे आसात ते खंयच खचून वचपाना, तांचे निराशेचे वाटेचेर खंयच ना. आणि हेच म्हाका दिसता आजचें हें एक ज्वलंत उदाहरण जावन आसा. सरपंचाचे इलेक्शन हे गांवचे इलेक्शन असतात. गांवचे सगळे पंच असतात आणि त्या पंचाच्या मेजॉरिटी कोणाच्या सायडीक जाता तो सरपंच जाता. पण आमचे जे कोणी अविश्वास हाडलेले ती भितरली एकटी फुटली म्हणून आमी आनी थंयसर हें करना, इलेक्शन हें करना, अनपोज केलें. पण सध्या अनपोज जाले. अनपोज केलो. एक पंच आमचो फुटलो. एक पंच फुटलो. लेडी पंच फुटली आमची. ओके. हांगा बेतकी खंडोळा ही विलेज पंचायत तुमकां दिश्टी पडटा. आज हांगा सरपंचाची निवड आशिल्ली आनी ही निवड जी आशिल्ली ती अत्यंत चुटशीची आशिल्ली आनी प्रेस्टिजियस आशिल्ली. ह्या पंचायतीचो पयलीं सरपंच विशांत नाईक आशिल्लो, ताचेर अविश्वासू थाराव आयली. डेप्युटी आशिल्ली संजीवनी तळेकर, तिजेरय अविश्वासू थाराव आयली. ताचेर चर्चा जाली, दोगूय जाणां भायर पडलीं. पण आज परतें इलेक्शन जालें. पण अत्यंत चुटशीचें अशें इलेक्शन जालें. नकळत कोणाक खबर सुद्दां नाशिल्ली कोण इलेक्ट जातलो, कोण सरपंच जातलो तो. नकळत आज हांगा सरपंच जो आसा विशांत नाईक हाणें
आणि दुसरो पंच जो आयिल्लो दिलीप नायक हाणेंय फॉर्म दिलो. दुसरे सायडीक जी संजीवनी तळेकर तिणें एकट्यानच फॉर्म भरलो. पण हांगा जे नाट्यमय हें जर घटना अशी घडली की हाणें दिलीप नायकान फॉर्म विड्रॉ केलो आनी विशाल नायक एकंदरीत ही आज मार्शल पुलिसांत खांडोळ्या पुलिसांत चर्चेचो विशय आसा. विशाल नायक परतो सरपंच इन गोवा खातीर प्रेमानूय सुरू